सरपंच डेप्युटी सरपंच तसे तुमच्या गावांत तुमका जाय तसे तुम्ही येचून हाडचे म्हणजे आज आमच्या पेडणेकारांनी आपले खऱ्यांनी त्यांच्यानी हे दाखवले असा किदे आपल्या कोण जाय फुडें आणि कोण डेव्हलप करतलो फुडें आणि खूप उमेद दिसता जे आम्ही त्या टायमार हांवें सांगलेले ते आज पेडणेकारान आमचे आयकलेले असा सगळ्यांक काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा तशें आयज आमचो जी के ग्रूप हो हेंच्यांनी थर्ड प्रायज घेतलेलो आसा आनी जेन्ना ते वयताले त्या टायमार म्हाज्या कडेन विजीट करून गेल्ले सदांच हांवें खुबशे अशें पळयलां जेन्ना म्हाजो आशिर्वाद घेवन वयता ते म्हाका दिसता खंय तरी खंय सक्सेस जावन येता तशें खूब फावटी हांवें पळयलां कित्याक जेन्ना म्हाजो तांकां आशिर्वाद आसता तो मन सोडून दिता हांव तांकां आनी म्हाजो आशिर्वाद असो आसता ते खऱ्यांनीच जिखून येवचे म्हणून हांव तांकां मनानसून आशिर्वाद दिता आनी असोच म्हाजो आशिर्वाद आख्ख्या पेडणेकारांक आसतलो तेंच्यांनी म्हज्या वांगडा थांबपणे रावचे तशें आसा तेंच्यांनी आतां तेंच्यांनी म्हज्या वांगडा रावल्ले आसा तशेंच तेंच्यांनी रावचे तशेंच हांव मेंबरांक म्हणटा सरपंचाक सांगता तुमी म्हज्या वांगडा 5 वर्सां काम करून पळयात फकत हांवें सदांच म्हटलेलें कितें आख्ख्या पेडण्यान आमी कितें तरी चेंज करून दाखोवया आनी तें खऱ्यांनीच आतां हेच्या फुडें म्हाका दिसता घडटलें कित्याक जो म्हाजो विचार आसलो कित्याक म्हाका सगळें चेंज जाल्लें जाय सर हांच्या पंचायतींनी आनी तें खऱ्यांनीच घडोवन दिल्लें आसा म्हाका दिसता भगवती जावन आमकां आशिर्वाद खूब आसा आनी भगवतीन आमचें तें मान्य करून घेतलेलें आसा आनी अशेंच आमी सगळे हातांत घालून सगळे सरपंच तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच सर मेंबर्स अशेंच रावया आनी आमी बरें डिवलप करून दाखोवया 5 वर्सांनी आमी फुडले विचार करया नाका कित्याक फुडें आमी परत निवडून येतले वा ना ती आमी फकत आमचें विजन दाखोवया कितें डिवलप पेडण्या कितें तरी चेंज करून दाखोवपाचें आनी ते चेंज करून दाखयतले म्हणून इतलेच तुमी विचार करून रावा 5 वर्सांक आनी म्हाजो तुमकां सदांच पाठिंबा आसतलो तशेंच आमचे आयज भाईचंद सुरेखा केंद्रेकर म्हाजो तेका सदांच आशिर्वाद आसतलो आनी तेणी आयज आमच्या पेडणेचे गोंयानूच न्हू तेणी आयज आख्ख्या आमच्या इंडियेक पासून इल्लेशे भुरगे अशे जिखप आनी येवन आमच्या पेडणेचें नांव तशेंच गोंयाचें नांव वयर काडलेलें आसा तशेंच भुरग्यांनी फुडें सरचें तांकां कसलोय सपोर्ट जावो जाल्यार म्हाजो आदार तांकां सदांच आसतलो आनी आमच्या पेडणेच्या भुरग्यांक आनी तशेंच केन्नाच खंय कमी पडोवंक दिवचो ना हांव आनी म्हाजो सदांच सपोर्ट आसतलो अशेंच म्हाका खूब उमेद दिसता कित्याक हांव नको इतलें हॅपिनस दिसता कित्याक खऱ्यांनी म्हाजी सगळी पंचायत येयल्यो म्हणून अशें केन्नाच हिस्ट्रीदान आसा पेडण्यांनी हिस्ट्रीदान आसा अशेंच आमी बरें काम करया तुमकां हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां तुमचे विचार बरें दवरात आनी थंपणे तुमी रावात 5 वर्सां आमी आमचे स्ट्रेंथ दाखोवया पेडण्यान आमी कितें करूंक शकताले इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां देव बरें करूं थँक्स वेरी मच पेडण्यान आमचे खुबशे कलाकार आसले हांव सदांच म्हणटालो घरघरांनी कलाकार आसा तांकां आयज आमी पेटी आनी टबले दिल्ले आसा साहित्य कित्याक म्हाजो सदांच हेल्प आसा जे पळय कोण फुडें सरोंक सोदता तांकां सदांच म्हाजो हेल्प आसतलो आनी सपोर्ट आसतलो आनी तांकां खंयसरूच कमी पडोवंक दिवचो ना हांव थँक्यू वेरी मच